फाटल्या 10 वर्सां सावन बीजेपी सरकार सत्तेर आसा. ह्या सरकारान सत्तेन आसतना केल्ल्यो चुकी आनी घोटाळे लिपोवपाचो तांचो हो यत्न आसा. विरोधी पक्ष तांच्यो ह्यो चुकी विधानसभेत मांडून प्रश्न उप्रासतले, म्हणूनच हो कट आशिल्ल्याचो आरोप करीत बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगसान सरकाराचेर फोग काडलो. बीजेपीच्या नॉन वर्किंग डबल इंजीन सरकाराच्या आदेशांक सभापती पाळो दिता, देखून अशा तरेचे नेम करून अधिवेशनां चलोवचे परस सरकारान ही अधिवेशनांच बंद करची, अशें म्हणीत वेन्झीन सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले. अशें जाल्यार हो रूल आस पयलें जाल्यार ते कितें जाल्यार आमकां ऑबस्ट्रक्शन हाडटालेच सदां एसेंब्ली. आतां लास्ट टायम चोयलां, कितें विचारलें जाल्यार बस दादागिरी करून, सिनियर ज्युनियर करून आमकां आमगेलो वॉयस सदां सप्रेस केल्लो आहा. लास्ट एसेंब्लीन क्वेश्चन जी घालता तेजी मुश्किलेन आन्सर सारके मेळटाले. आउट ऑफ the way ती क्वेश्चन कितें घातलें जाल्यार, फ्रेमींग जर अशें जालें जाल्यार your answer was never clear. आतां हो सरकार आपल्यागेलो टर्म जो आहा, आपल्यागेले गेले टर्मान तेमी जे चोरबुदी केल्ली आहा, ते चोरबुदी आमी विचारतले म्हणून आपल्यागेलो टर्म रिस्ट्रिक्ट केल्लो आहा. समज आपलो टर्मा पयलो मनोहर पर्रीकार सीएम जावचो पयलो जो टर्म आहा, तो जरी तरी समज रिस्ट्रिक्ट केल्लो जाल्यार दुसरी गजाल. आपल्यागेले टर्माक ज्यो गजाल्यो जाल्या, त्यो गजाल्यो मागपा आमी सोदता, जे क्वेश्चनांतल्यान मागपा सोदता, त्योच गजाली आज ब्लॉक करून दवरल्या. आनी उरली कितें हे सरकारा कडेन? आनी कांयच उरोंक ना. 5 वर्सां कित्याक, तुमी फाल्यां एक वरस करा, दी नाका, बंद करा, एलएकी सिस्टमूच बंद करा. ते आनी स्टार क्वेश्चनान कितें आनी एक अमेंडमेंट घालया आनी करया. सो म्हाका दिसता हो सरकाराक आनी काम धंदो म्हणजे तांकां आनी एसेंब्ली सेशनूच नाका. 33 आमदार आहा न्ही तुमचे कडेन, आनी एसेंब्ली कित्याक करपाक जाय? तशें करून जाल्यार ह्या लोकांक फटोवपाचें जालें ना. सो सगळें एमेंड करून सगळें चेंज करया म्हळ्यार. So I think this is speaker जो आज करता ते म्हाका दिसता हें बंद पडले, दोनी इंजीन बंद पडले, इंजिना गेले सरकारा गेले ऑर्डर घेवन करता. सो म्हाका दिसता हे दोनी इंजिनां बंद पडलेले आहा आनी त्या बंद इंजिनाचेर हो स्पिकरूय चलता. म्हाका दिसता this is not right. This is how they are trying to make sure that all information which is above 5 years is not being disclose. So तामगेले टर्मा जे जुमला केल्लो आहा, हो जुमला लिपोवपाचो प्रयत्न आनी काय ना, गोंयकारांकूय खबर आहा.